चिमला असून येता आणि माझं घोव मरण 2011 मेल्लो तेन्नाच्यान हांव फुलां विकता. दोग जाण भुरगे आसा तेजेच त्या भुरग्यांक फुलांच्यानूच म्हाजो बिझनेस चलयताले. दुसरे आनी कसल्या कामाक वचना हांव. आणि थिंगा आमी गेली न्हू सगळीं जाणां रातची फुलां हाडली ताराबाईन अशें सांगलें म्हणून. मात आमी थिंगा फुलां घेवन बसलेली विकूंक नासलेली. मात कोण तरी येवन हेल्प करतलो म्हणून मात कोण येवंक ना. मात पुलीस येयले थिंगा आनी सगळ्यांक गाडयेन भरून व्हेले. आणि थिंगा व्हरतकूच आमकां व्हरून सगळे जाणां ही सगळी रडोंक लागली. थिंगा जाणटी आसलेली तितली बी आनी एक जाणटी आसलेली आमच्या वांगडा ती येवंक ना. ती रडोंक लागली बाबा तुज्या पांया पडटा आपल्याक सोड म्हणून. आई तू पांया पडनाका घे तुमकां सगळ्यांक सुट्टले मात तुमकां एक बॉन्ड जाय म्हणूंक लागले. आता बॉन्ड कोणाचें दितले आमी बॉन्ड कोणाचें दितले चिंतून मागीर म्हाका रुदापाचो उगडास येयलो. तो आमच्या गांवांक मिनिस्टर बाबा. मागीर तेका हांवें कॉल केलो. त्याचो नंबर म्हाजे कडेन आसलो. तो आमच्या गांवांक मिनिस्टर. मागीर तेणें सांगलें कितें जालें अनिता म्हणूंक लागलो. हांवें म्हणलें सर अशें अशें आमकां पुलिसीन धरून हाडला आनी तो बॉन्ड जाय म्हणटा. दी तेजे कडेन म्हणूंक लागलो. तेजे कडेन दितात तो म्हणूंक लागलो. कोणा कडेन दिला हांवें म्हणलें बाबा कडेन दिला तूं उलय म्हणलें. ताका न्ही कित्याक फोन लायला हांवें म्हणलें आमकां बॉन्ड ना न्हू म्हणलें. ताकाच लागून ताका बाबा कडेन दिला म्हणलें. काय मागीर तेणें तेजे कडेन उलयलें बाबा तूं टेन्शन घेनाका तांकां बॉन्ड नासतना आपूण सोडटा म्हणलें. इतलेंच आमकां आतां फकत बऱ्या भाशेन आमकां खंय एक जागो दिवन एक डॉक्टर्स आमकां ह्या वर्सा त्रास नासतना आमकां गोंय साहेबाच्या पांया कडेन आमकां फुलां विकूंक दिल्यार पुरो म्हणून आमी मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट नोयेन आदी कोतालो त्यो वाती त्यो हांव विकतालो. मागीर आमकां सामके त्रास केले पुलिसांनी धरून भितर वयले आनी वाती त्यो मोडल्यो आनी इतलें आमकां लुकसाण केलें. आनी हांव इतलें मागता कितें आमकां हे पाटी आमकां विकून दिवपाचें म्हणून गेल्ले पळय त्रास केले. गेल्ले फावटी तुमकां फेस्ताक त्रास केल्लो आमकां हात जोड मागता इतलें. तुमकां भितर उडयल्लो आनी तापड मारलें आमचे पुलिसांनी. मागीर हांव झुंटलो झुंटा ती कितें आनी म्हाका भितर आयलो बस गाडयेन बस मागीर व्हरून भितर सकाळीं हें केलें मागीर सांगे सांपडला 7 सुमार. हय त्रास तशें केलें. आख्ख्या गोंयांत फेस्तां जाता ते हांव फेस्तां वाती आनी मेणी विकूंक वयता. जेन्ना म्हाजें पोट आनी म्हाका भुरगीं ना बायलेचें आनी म्हाजें हांव पोट भरता. ते सायबाच्या कुस्तार हांव थंय वर्सांच येता आनी म्हाका गेल्या वर्सा सायबा खातीर म्हाका विकूंक दिवंक ना आनी पोट भरूंक दिवंक ना. हे सगळे भाव भयणांक आसा पळय म्हाज्या वांगडा ती म्हाजी भाव भयणां तेंचेय पोट भरचें म्हाजेंय पोट भरचें. आनी शेमांक हे पळय मिराबाईन केला ताराबाईन तेन्ना वोके जागना आमचे वोके म्हणून सांगलेले कितेंय वोके केला तेणी तेन्ना सायबान आमच्या सायबान हे दिवचे ते म्हणटा. तुमकां कितें प्रॉब्लेम जालो? आमकां फुलां विकूंक दिवंक ना तो प्रॉब्लेम जालो आमकां. आनी आमकां पोल्युशन घातली आनी आमकां हाडून थंयसून सोडून हाडून आमकां रस्त्यार जेवयली. आमच्या ल्हानपणा पासून आमच्या लायफान आमी केन्ना रस्त्यार जेवंक ना आमकां जेवयली. हे कित्या खातीर आमकां जेवयली? काय आमी गुन्यांव केल्लो? कोणाचे खून मारूंक ना कोणाची चोरी करूंक ना. फक्त पोट आमच्या भुरग्यांसाठी आमी धंदो करतो आनी आमच्या भुरग्यांचा आमचो पोट भरतो. ह्या साठी आमी फुलां घेवन आसता न्हू. जाल्यार हेंच्यांनी आमकां पोल्युशन बेश्टी घेली आमकां भरून आनी आमकां घातली आनी रस्त्यार आमकां सोडून हाडून रस्त्यार जेवयली. आमकां इतकेच प्रॉब्लेम फुलांच नासली आमच्या फाटल्यान फुलां दवरलेली आमी. त्या टायमार गोंयच्या साहेबाच्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार तुमकां हे हालत जाले. ते हालत जावचे न्ही. आमची हालत जावंक जायना. आमकां बरे भाशेन आमी फुलां सगळ्यांनी आमची जितकी आमी आसूं वांगडा आसूं न्हू तितक्याक आमकां फुलां विकपाक तेंच्यांनी दिवपाची. हे आमी सीएमा कडेन हे मागता.